राष्ट्रीय शैक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर असा कार्यावळ जय इत्सा थंय मार्ग. हरी भोव सोबीत मातयेची आयदनां आनी मुर्त्यो घडयता, पूण कांय दिसा सावन तो खूब खिन्न आसा. ताचें काम बरें चलना. आता तर दिसता पुर्वजांपासून चलत आयिल्लें मातयेचें काम बंदूच करचें पडटलें. लक्ष्मी हरीची घरकान्न खूब दिसा सावन हरीक पळयताली. निमाणें जालां कितें हें मात तिका समजनाशिल्लें. आनी आयज तिच्यान रावो नजो जालें. तिणें हरीक विचारलें, कितें जाला? तुम्ही कांय दिसा सावन त्राशीक दिसतात. आता कितें सांगू? तुजे पासून कितें लिपला काय कितें? कांय दिसा पयलीं घरा परततना सावकारान धरलो आनी म्हणलें, जर ह्या म्हयन्याक पयशे परतिले नात जाल्यार चाका वांगडा सगळें सामान उखलून व्हरतलो. दिसता संकिनी पोरणी परंपरा आता एखादली तुट्टली. अरेच्या, बायकूय परते पयशे धाडूंक जाय. हय, येवचितालो शारान वचून कसलें काम पळोवचें म्हूण. हांव वाचपी बरपी आशिल्लो जाल्यार. ह्या मदेगात तांच्या चलयेचो फोन आयलो. आबा, आवो, कशी आसात? कितले दीस जाले तुमकां पळयल्यार. हे खेपेक तुम्ही दोगांय स्वताच पयशे दिवंक येयात. तुमकां मेळोंकूय मेळटले. हय बाय, आता एकादली आमी शारानूच येवन रावतली. गांव सोडून अशें कितें जालां आवो? बाय, काम तितलें बरें चलना. खूब रिणूय जाला आनी गांवान चड सामानूय खपना. बायक खबर आशिल्लें बापायक आपणालें काम कितलें मानवता तें. तिणें आपणाल्या कांय इश्टांक आपणाली समस्या सांगली. तेन्ना तिच्या एका इश्टान तिका कांय सरकारी येवजण्यांविशीं सांगलें आनी तिका एके लागींचे बँकेंत घेवन गेलो. थंय त्या दोगांयनी रीण दिवपी अधिकाऱ्या लागीं उलोवणी केली. बायच्या इश्टान अधिकाऱ्याक तांच्या कुटुंबीक कामाविशीं सांगलें. मॅनेजर साहेब, आमकां मजत मेळा सारकी कसली सरकारी येवजण आसा? हय, तुमकां सरकारी रीण येवजणेचो लाव मेळूं येता. फकत कांय अटी पुराय करच्यो पडटल्यो. मागीर बँक अधिकाऱ्यान बायक मुद्रा येवजण आनी विश्वकर्मा येवजणेविशीं सांगलें. प्रधानमंत्री मुद्रा येवजण PM मुद्रा रीण येवजणे खाला जे स्वता नवो वेपार सुरू करूंक सोदतात त्या सगळ्या नागरिकांक 50,000 रुपया सावन 10 लाख रुपया मेरेन लोन दितले. हे येवजणे खाला ऑनलायन अर्जी करतकीच रिणाची रक्कम थेट तांच्या बँक अकाउंटान ट्रान्स्फर करतले. प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजण PM विश्वकर्मा येवजणे खाला देशातल्या कारागिरांक अर्थीक मजत दितले. कारागिरांक 15,000 रुपया मेरेन प्रोत्साहन रक्कम आनी 2 पावण्यात वट्ट 3 लाख रुपया मेरेन लोन दितले. वांगडाच हे येवजणे खाला मार्केटिंग सपोर्टूय दितले. तांणी अशें सांगलें, मुद्रा येवजणे खातीर अर्जी बँकेंतल्यान जावं येता, पूण विश्वकर्मा येवजणेची अर्जी ऑनलायनूच जातली. बाय मुद्रा येवजणे खातीर अर्जी दिता, वांगडाच संबंदीत कागदपत्राय दिता. 15 दिसां भितर बायक मुद्रा लोन मेळटा. आतां फकत कशे तरेन आबा म्हऱ्यान पावपाचें आशिल्लें. आबाचें हांसकुरें मुखामळ पळोवपाचें आशिल्लें. गांवांत पावून तिणें आबाक वेंगायलो. आबा, तू हुस्को करिनाका. तू मातयेची आयदनां घडय, विकपाचें काम म्हजें. खबर आसा शारांत ह्या सगळ्या वस्तूंक कितली मागणी आसा ती. पूण बाय, आगो हे सगळे कशें जातलें? पयशे, तुजें शिकप. आबा, सरकारी रीण मेळ्ळा. आता तुमची कुसत आनी म्हजें शिकप दोनूय मेळून कमाल करतली. तू म्हाका वेळ काडून काम शिकय आनी हांवूय म्हज्या शिकपा वांगडाच
हे मातयेचे सोबीत सामान शारांत विकूंक तुजी मजत करतले. उपरांत शारांत एक ल्हानशें दुकानय घेवया. दोगांयचे दोळे ओले जाल्ले. लक्ष्मीच्या तोंडारूय आता थाकायेचे तेज आशिल्ले. आता आपणाली परंपरा सोडून नोकरेच्या सोदांत शारांत कित्याक वचप? शाराकूच गांवांत कित्याक हाडचें न्हय? हा, निकतीच तुम्ही ऐकताली राष्ट्रीय शैक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर केल्ली कार्यावळ जय इत्सा थंय मार्ग. अणकार आणि रिकॉर्डिंग पालो क्लॅपर एंटरटेनमेंट वरवी. कार्यावळ समन्वय प्रोफेसर उषा शर्मा. शिक्षणिक आधार याचना गुप्ता.